सर आजच्या दिसा तुम्ही ओल्ड वा क्रिकेट टुर्नामेंट घडोवन हाडटा तुमकां कितें सांगचें दिसता? आमचे भुरगे वर्सान वर्स हो टुर्नामेंट करता. तर ह्यावूय वर्सा आमी ऑर्गनायज करपाचें ठरयलें आनी हो टुर्नामेंट ऑर्गनायझर आसा ऑर्गनायझर जे आसा ते एला चॅम्पियन म्हणून ही खूब वर्सां पयलींची टीम जवळ जवळ सादारणपणे म्हाज्या भुरगेपणान आमी 30 वर्सां पयलीं 35 वर्सां पयलीं खेळटाले तेन्नाच्यान ही टीम आसा आनी भुरग्यांनी तेजी लॅगसी फुडें चालू दवरल्या. आनी आयज हो टुर्नामेंट जो आसा हो 8 सायड टुर्नामेंट आनी 4 ओव्हरींचो टुर्नामेंट आनी हाजो फर्स्ट प्रायज जो आसा तो 15,000 प्लस ट्रॉफी आनी रनर्स अप आहा तो 8,000 प्लस ट्रॉफी आनी थर्ड प्लेस आनी बाकीचे इतर सगळे प्रायजीस आसा. आनी काल तेजे आमी म्हणजे हो लीग आमी जो घडोवन हाडटा तो काल ऑप्शन जालें. ऑप्शनान टोटल 6 ओनर आसले. 6 ओनरा भितर जे पार्टिसिपेट जाल्ले ते कालिका ज्वेलर्स चे मालक जे कालिका क्रिकेटर्स, तेज्या नंतर एला चॅम्पियनाचो हांव स्वता मालक, तेज्या नंतर स्वराज क्रिकेटर्स, राज मुळबिद्री, त्याच्यानंतर आयुष्य क्रिकेटर्स, संदेश माशेलकर आणि नवदुर्गा क्रिकेटर्स त्याचा अनिल होसमनी आणि जो डायनॅमिक वॉरियर ह्याचो जॅकी म्हणटा पळय तो ओनर. काल सगळे जाण आसले आनी आमी वेवस्थीत चिटयो काडून तेजें ऑक्शन करून सगळ्या प्लेयरांक सिलेक्ट केल्ले आसा. आणि आयज इनॉग्रेशन आता सकाळी आमचे भाजपा मंडळ अध्यक्ष कुमारजा, भाजपा मंडळ अध्यक्ष योगेश पिळगांवकर यांच्या हस्ते, तसेच स्पेशल इन्वायटी जे आमकां हांगासर जे हांगासर कुमारजा मतदारसंघाक जे हे लाभलेले आसा प्रभारी आमचे गोरख मांद्रेकर सर यांच्या हस्ते हेजें इनॉग्रेशन जालां. तसंच चीफ गेस्ट म्हणून आमदार येवपाचो आसलो, काही कारणास्तव पावलो ना म्हणून त्याने सांगले तुम्ही इनॉग्रेशन करा, आपण सांजे जे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन कार्यक्रम जातलो ताका आपूण हजर आसतलो म्हणून. सो तुमकांय हांव मिडियाक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी येयले हे खबर करपाक आनी रिक्वेस्ट करता सांजे आमच्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक येवन हे कवर करचें म्हणून. थँक्यू. एला चॅम्पियन्साची तुम्ही हेड जावन तुमची टीम हितून आहा, सो कशें पळयता तुमी? किती एक्सायटेड आहा तुमी? कितें म्हटलें? एक्सायटेड कितके आहा ह्या टुर्नामेंटाक? एक्सायटेड आसात न्हू, प्रत्येक ओनर एक्सायटेड आसतलो. भुरगे आपल्या पर्यंत परफॉर्मन्स करतले आनी एक बरें दिसता की भुरगे थोडे आतां आमचे प्लेयर्स आसा तितून ज्युनियरूय आसा, सिनियरूय आसा, सगळे आसा. आनी खास म्हणजे आमचे आयचे जे पळय आमचे हे आसा अंपायर आसा, हे दोनूय अंपायर GCAचे आमकां लाभलेले आसा, बऱ्यांतले बरे प्रोफेशनल अंपायर. तर इतके वर्सां तुमी हो घडोवन हाडटा आनी तुमची टिमी पार्टिसिपेट करता. सो लास्ट इयर कोण विनर जाल्ले? आनी लास्ट इयरचे विनर्स जे आसले ते मळावयली टीम एक आसली पळय ती आसली आनी हे फावटी आसा ते पार्टिसिपेट जाल्यार फक्त हे फावटी मातशे ओनर्स चेंज जाल्ले आसा. सो तुमचो क्रिकेटाचेर मॅसेज कितें आसतलो? मॅसेज म्हणजे सदांच आमी म्हणटा स्पोर्ट्स इज एंडलेस. तूं जितलो हेल्दी रावतलो तितलो तुज्या आयुश्यान तूं स्पोर्ट्स जितली वर्सां खेळोंक शकतलो. सो भुरग्यांक एक मॅसेज दिता की आनी सगळ्यांक मॅसेज दिता की स्पोर्ट्सान सदांच भाग घेवचें, त्यामुळे तुजें शरीरूय तंदुरुस्त उरता आनी तुका एक फुडें वचोन तुजें बरें आयुश्य जगपाक बरें एक हें मेळटा. सो तुमचें फूल नांव सांगचें आनी इन शॉर्ट तुमच्या बद्दल. हांव विनायक फडते, एक बारीकसो उद्योजक, तसोच ह्या गांवचो सरपंच आसलो, पंच मेंबर आसा, हातूंत हो म्हाजो 4th टर्म आनी सोशल वर्कूय करता. अशें स्पोर्ट्सानूय आसता आनी पयलींचो प्लेयर एक. थँक्यू सर.
हमारे में सबके 3-3 जने थे 3-2 जने हमारे को तो लास्ट 2-3 जने खेलने में 22 का ले 22 का आदत तो